आमी हिमाचल प्रदेशान आसा आनी हिमाचल प्रदेशाचो हो एक भाग ताका तोश म्हणटात. हो गांव सुंदर गांव, चारी वटेन बर्फांनी ढाकिल्ले दोंगर आसा, फाटल्यान दिसता पडटा सगळे दोंगर. आनी आमी हांगा बरें एन्जॉय करपाक आयल्या. आनी म्हाजे बरोबर आसा पत्रकारिता क्षेत्रांत भितरलें एक नावाजतें एक व्यक्तिमत्व, तें म्हणजे राजू नायक. तुम्ही सगळे राजू नायकाक वळखता आसतले. राजू बाब वेलकम. ह्या निमित्तान आमी म्हणली एक गजाली मारया आनी राजू नायक म्हणल्यार कितें प्रस्त आनी कशें रसायन हें आमी हेजेर थोडें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. ह्या वातावरणान तें इल्लें तुका इल्लें चड बरें जाणून घेवपाक जातलें. एक्झॅक्टली. फाटल्यान तूं म्हणटा खरें इतले बरे फाटल्यान दोंगर, गोंयान भितर 38 डिग्रीज, फील लायक 47 डिग्रीज, आनी आमी हांगा येया 6 डिग्रीज 7 डिग्रीज कुडकुडटात आनी बरें म्हणजे आमी थंड कळ्ळें तुका गोंयची गजबजाट आनी हांगचो एक थंड शितळ वातावरणान भितर एक बरें एक अंतर्मुख जावपाक एक बरी संदी न्ही रे. सामकी. आनी एक कट ऑफ कसो गांव सारको. हांगा कांय गाडयो ना आनी हांगा रस्तो सुद्दां ना गांवान येवपाक. लोकूय कितले सिंपल सादे सारके. सो एक कंप्लिटली वेगळें जग कशें सामकें हें. आनी आमकां रिफ्लेक्ट करपा खातीर एक बरो टायम मेळ्ळो. आनी ह्या निमित्तान म्हणलें की राजू नायक म्हणल्यार कितें हें लोकांकूय कळूनी, कारण लोक एक मोठो पत्रकार म्हणून जाणा म्हण ताचे फाटल्यान आनी कितलेशेच पैलू आसा ते आमी एक बारीकसो हें करपाचो आमी आयज प्रयत्न करया. आनी राजू नायक म्हणून अशें रसायन जाका आमी म्हणपाक शकता की यू कॅन लव हीम, यू कॅन हेट हीम, बट यू कॅन इग्नोर हीम. कारण ताची लेखणी इतली सामकी तोपता अशी लेखणी आसता, उलोवप सडवतोड आसता आनी तो अशें वता चलता भोंवता लोकांक दुखयता आनी इतले कॉन्ट्रोवर्सीज करता. सो कितें प्रकार कित्या खातीर तूं कॉन्ट्रोवर्सी करता? तुवें म्हजेर एक फिल्म केल्ल्या कळ्ळें तुका जवळ जवळ 7-8 वर्सां पयलीं की वाय राजू नायक डिसलायक्ड बाय मेनी. एक्झॅक्टली. कारण ताजो हो दुसरो भाग असं म्हणपाक शकता आमी. कित्याक घेवन लोक तुका इतले सामके हेट करता, मनीस इतले कॉन्ट्रोवर्सी जाता कितें? नाही म्हाका दिसता की कोण हेट करतात इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन. कळ्ळें तुका. लोकांक कितें जालां, लोकांक न्ही पत्रकारिता एक अशे तरेची एक मॉडर्नाचेर पावल्या की पत्रकारिता ही खरी पत्रकारिता काय फट पत्रकारिता, हे ढोंगी पत्रकार काय फेक पत्रकार, हे खंयचे तरी कोणी तरी पोशिल्ले पत्रकार काय खरे लोकां खातीर समाजा खातीर उबे रावपी पत्रकार. अशे तरेचे जेन्ना पळय एक वातावरण आसता न्ही तेन्ना कोणे तरी वायटपण घेवन समाजा खातीर उबे रावन वायटपण घेवन आपण ज्या भुये खातीर आहा ते भुये वाचोवपा खातीर आमचें गोंय न्ही थंय जितलेच पोटतिडकीन बरयता, हांवूय पोटतिडकीन, आनी कांय वेळार तर वायटपण घेवनूच हें सगळें चलोवचें पडटा अशें म्हाका दिसता. तो मागीर कोणूय आसूं, तो तुजो मनीस आसता, तो एक राजकीय पक्षाचो मनीस आसता, एक सत्ताधारी पक्षाचो मेन घटक आसता, तुका तुवें तें चलोवपाक जाय. म्हाका दिसता कितें जाणा लोक पीपल मायट हेट अशे तरेन लोक करता ताका, पूण निमाणें कांय लोक तुका एप्रिशिएट करपी आसतले म्हणून तर म्हजो पेपर चलता न्ही. बरोबर. हांव लोकमतांतल्यान जेन्ना गोमंतकान आयलो तेन्ना म्हजो एक मोठो वाचक वर्ग घेवन आयलो. तो असो म्हाका दिसता रेर करपी लोक खूब आसा. हय अशे रेर पत्रकार आसतले जे तांचे बरोबर ताचो वाचक घुंवता. हालीं हांवें खूब तुजी एक स्थान निर्माण केलां, तुजी एक तरेच्यो स्टायल तयार केल्या तुमी पत्रकारिता भितर आनी लोकांक ती आवडटा. अशे कितलेशेच लोक आसा जे लोकांक हें अशे तरेचे सडेतोड बरोवप्याक खूब कमी जाला आतां पेपरां भितर येवपाचें. आनी तूं म्हणटा भशेन पत्रकारान भायटपणूच घेवपाक जाय. पत्रकार सगळ्या कडेन गुडी वागपाक लागलो, गोड उलोवपाक लागलो जाल्यार पत्रकार जावपाक शकना. सामकें खरें. आपलें काम करपाक शकना. म्हाका म्हजो मरे एकलो एक ओल्ड एक वर्तमानपत्रान जें हांवें काम केल्लें त्या पत्रकाराचो एक मालक म्हाका मेळिल्लो. आनी ताणें म्हाका बरें म्हणिल्लें, जर तुमच्या मुख्यमंत्र्यान आपल्याला सांगत न्ही तुजो संपादक बरो आहा जर आपूण खेळटलो म्हणून किंवा बरो ली म्हणून. एक्झॅक्टली. सो दीस इज द थिंग. सो राजकारणी आनी खास करून सत्ताधारी लोकांनी तुका गाय मारपाक जाय जाल्यारच तूं खरो पत्रकार. सामकें. पूण हें अशें घडना. आतां एक वेगळेंच ट्रेंड तयार जाला. पत्रकारिता हळू हळू करून प्रो गव्हर्मेंट सत्ताधारी पक्षांचे फक्त बरे गुणूच गावप. कारण ताका एक वातावरणय निर्माण आहा. एक तर जे कोण अगेन्स्ट बरयतात तांकां जिवाक धोको आसता, तांकां त्रास दितात, त्या वर्तमानपत्रांक जायराती दिनात. हो एक घटक जालो. दुसरो आनी एक घटक जाला, संपादकच जायरातीच मॅनेजर जाला सद्या. ताका लागून हो ट्रेंड डेंजरस. संपादक कमिशन घेता. आतां हांव कितें म्हणटा, आयच्या परिस्थितीन संपादक उतर घालता, अरे ही जायरात तुवें तांकां दिली आमकां दिली ना, हे ओके. पूण संपादक जेन्ना कमिशन घेता, संपादक म्हणटा की ना
ह्यो जाहिराती सत्ताधारी पक्षाचे आपण हाडटा, आपल्याक ताचे 20% 25% कमिशन दियात, हो ट्रेंड म्हाका दिसता चड घातक. आनी हे लोकांनी हाचेर कितें बारीक लक्ष दवरपाक जाय, कारण अशे तरेच्यो गोश्टी घडपाक जायना जाल्यार मागीर पत्रकारिता काम करपाचें ना. आतां तुमी पत्रकारिता इतले वर्सां पळयल्या, फाटले तो 30-40 वर्सां पत्रकारिते भितर आसा. तुम्ही वेगवेगळे फ्रॉम राष्ट्रमठाचो वार्ताहर म्हणून ते आयज गोमंतकाचो एडिटर डायरेक्टर हाजे पर्यंत प्रवास केला. हाचे भितर तुम्ही टायम्स ऑफ इंडिया व्हडल्या व्हडल्या ग्रुपांनी काम केलां. तूं बरें सांगलें. हांव मरे तूं हे म्हणटा राष्ट्रमत म्हणटना ट्रेंड पळयतालो. चंद्रकांत केणी हो म्हजो पयलो संपादक, मागीर माधव गडकरी पळय तांचे भितरले कशे ताचे भितरले हे पळय कळ्ळें तुका 33 डिग्रीज तांचे एकूण वैचारीक धारणा आनी तांचे काम. ताचे नंतर पळय मरे तो जातकीर कुमार केतकर, अरुण टिकेकर, खंयच्यान तुम्ही बरे बरे एडिटरा बरोबर काम केलें आनी ताचो तुजे प्रभाव आसा ताचो सामको म्हाका दिसता सामको प्रभाव आसा. चंद्रकांत केणिया कडेन कितें आशिल्लें, चंद्रकांत केणीन आपल्या भुंये बद्दलची एक निश्ठा आशिल्ली कळ्ळें तुका. पूण तो लेखक म्हणून चड हे जालो, मुखार सरलो. पूण म्हाका ताजे नंतर जे पळय पत्रकार माधव गडकरी 24 वरां, म्हजो माधव गडकरी हांव सुद्दां म्हणटा आदर्श म्हणून 24 वरां पत्रकार. तो सुटयेरीचो सुद्दां न्ही खंय वतालो आनी थंय कितें दुसरो ताजो आयतारा ताका पळोवपाक मेळटालें. आमी सुद्दां पळय इतले भोंवतात, पूण आमी भोंवतना आमचें लक्ष गोंयचेर आसता. अरे हे गोंयकारांक कळपाक जाय, हो एक रील करया, गोंयकार पळयतात, ही एक बातमी गोंयकार पळयतात. आतां हिमाचलान आमी आज 2-3 दीस कितें उलयतात, जरी हांगा आयले तरी हे सगळीं हॉटेलां वच पडल्यात. ह्या हॉटेलांनी लोक नात, कारण युद्धाचो परिणाम जाला, लोक भिल्यात, खंय वचप नाका. सो हे जे पळय हांगचे डे टू डे स्पॉटाचेर अवलंबून आशिल्ले लोक आशिल्ले ते उबंत पडल्यात. सामकें. म्हणजे आमी यू कॅन टेक राजू आउट ऑफ गोवा बट यू कॅनॉट टेक गोवा आउट ऑफ राजू. वर पत्रकारिता तुजे भितर इतले भरिल्ले आसा की ती तूं पत्रकार म्हणून तूं वतत थंय खंय हॉलिडे गेलो जाल्यार तूं पत्रकार म्हणून जगता. सडनली आमकां एक बातमी येता की आमकां एक सामको एक भार येता. संपादक जो पळय आसता तो म्हजे कडल्यान रजा घेवंकूच शकना, कारण पळय आमचे अशे कांय कॉलम्स आसतात जे तुका डे टू डे तुवें बरोवचेच पडटात. तूं अमेरिकेक आसत, तूं मेक्सिकोक आसत किंवा तूं हिमाचलाक आसत, तुका फक्त रेंज मेळटा आनी तुमी आमी अस्वस्थ जातात. सो ह्यो गजाली आमच्या म्हाका दिसता प्रोफेशना बरोबर येतात आनी आमी ते टाळूंकच शकनात. सो आमच्यो रजा सुद्दां ह्यो पत्रकारितेचेच आमचे शिकप वाडोवपी, पत्रकारिते संदर्भांतले आमचे स्वताची प्रगल्भता वाडोवपी अशे तरेची पत्रकारिता आसता आनी ते आमच्या जिवनशैलीचो भाग जाला. तर तूं कितें तूं डेलिबरेटली चूज करून पत्रकारिते भितर आयिल्लो काय बाय एक्सिडेंट? कितें लोकांचे बाय एक्सिडेंट पत्रकार जातात, असो तूं एक्सिडेंटल जर्नलिस्ट काय? ना ना, तूं बरो प्रश्न विचारलो म्हाका. तुका हांव सांगता, हांव 8वे आसतनाच्यान ठरयल्लें हांव पत्रकार जातलो. सामको 8वेक आसतना म्हाका याद जाता राष्ट्रमताक लागून खूब जाण पत्रकार जावंक पावल्या. राष्ट्रमतान आमी आमचो शोले स्पोर्ट्स क्लब म्हूण आशिल्लो, तो आमी मडगांव सगळ्या कडेन मॅची खेळटाले. दर आयतारे मॅच आसताली. सांजची राष्ट्रमतान बातमी दिवप, हांवूच दिवप स्पोर्ट्साची बातमी, ती छापून येताली. हांव 10वेक आशिल्लो न्ही तेन्ना मडगांवां बांदोडकर ट्रॉफी मॅची चलताल्यो. हांव राष्ट्रमताक ताजे डेली वृत्तांत बरोवपाक लागलो, फुकट. म्हाका मजा. आनी म्हाका ट्रेनिंगूय नाशिल्लें. तुका सांगल्यार खबर, महाराष्ट्र टायम्साचेर तेन्ना स्पोर्ट्सा संदर्भान बरें पान आसतालें. सो वेगवेगळ्या जे पळय कितें जे पळय अर्थ, फॉर एग्जाम्पल क्रिकेट घेवया किंवा फुटबॉल घेवया, पेनल्टी किक, हांकां सगळ्याक कितें कितें शब्द टेक्निकल टर्म्स आशिल्ले ते सुद्दां खबर नाशिल्ले. एक्झॅक्टली. हांव ते पेपर वाचतालो, ते बरोवप आनी ते खूब जाणांनी म्हाका सांगताले अरे हो शब्द चुकला, तो शब्द चुकला. कारण कितें जातालें, हॉकीचे कांय गजाली शब्द हांव फुटबॉलाकय लायतालो तेन्ना. पूण मागीर हळू एक कळ्ळें. सांगपाचो अर्थ कितें की सेल्फ लर्निंग. आमच्या गोंयान भितर पत्रकारितेचे स्कूल नाशिल्ले, पूण मुंबयचे पेपर वाचप, मुंबयच्या पेपरांनी वेगवेगळे बातम्यांचे वेगवेगळे अर्थ कशे लायल्यात, विश्लेशण म्हळ्यार कितें, पॉलिटिकल न्यूज कशी बरोवप, हें. आनी तुका कॉमीक दिसतलें सांगल्यार हांव जवळ जवळ 12वेक आसतना हांव राष्ट्रमताक कॅलिडोस्कोप म्हणून पॉलिटिकल कॉलम बरयतालो फर्स्ट इयराक आसतना. आनी हांव 3rd इयर पास जालें त्या वरां मुंबय सकाळान गेलो. तो कॅलिडोस्कोप हांवें मुंबय सकाळान चालू दवरलो. लक्षात दवर हांव आशिल्लो कितलो 22 स्टेज पत्रकारिता सुरू केली आनी पॉलिटिकल कॉमेंटिंग आनी बाकीची गोष्टी तुमी. आनी पत्रकारितेन दोन भशेन लोक येतात. एक पत्रकारितेन एक पत्रकारितेक एक जॉब अशें करपी लोक आसतात. पूण हांव न्ही लेखक, ल्हानपणाच्यान म्हाका लेखक जावपाचें आशिल्लें. लेखक कांय स्वतंत्र तूं करूं शकना. सो ताजो पत्रकारिता आनी लेखक हे बरे तरेन, दीस इज द बेस्ट मिक्सचर.
हे सगळे हांव तुका नांवां घेतली न्ही, चंद्रकांत केणी बेस्ट लेखक, कुमार केतकर, माधव गडकरी, हो हाजे ललीत लेखन इतले सुंदर की फक्त तूं प्रोफेशन म्हणून करून फक्त भाशांतर करपाक आनी बातमी बरोवपी हो पत्रकार जावंक शकना बरो. पत्रकारितेची तळमळ ही लेखनांतल्यानच येता. जो बरो लेखक असता ताका पत्रकारितेचें आंग बरे तरेन समजून घेवन तो बरे तरेन ते फुडें व्हरूंक शकता. म्हणून हांवें जे पळयलें माधव गडकरी हो बरो ललीत लेखक, कळ्ळें. हे सगळे जे पळय कुमार केतकर हो लेखक, अरुण टिकेकर हो लेखक. सो हे तांच्यांनी पुस्तकां बरयल्या, पत्रकारिता करता करता पुस्तकां बरयल्या, कितलीशीच पुस्तकां बरयल्या, 7-8 पुस्तकां जाली आनी एक पुस्तक आतां फुडल्या म्हयन्यात म्हजें येता. सो आनी ताकाय नांव हांवें सडयतोड नायकच दिलां. तशेंच ज्या नांवाचेर तूं एक टीव्ही शो करता आनी तो बरोच पॉप्युलर आहा सद्या, हें जालें तुजें एक पत्रकार म्हणून, एक लेखक म्हणून तुवें आपल्याचें ऑलरेडी नांव तयार केलां. कितलीशीच पुस्तकां आनीकच कितलीशीच पुस्तकां वाटेर आसा येवपाची. त्या शिवाय कितलेशे लोकांक खबर ना की राजू हो एक बरो नाट्य कलाकार. ताणें नाटकान काम केलां, पिक्चरांनी काम केलां. त्या शिवाय तो ताणें खूब प्ले बरयल्या. सो ताजे बद्दल सांग न्ही, तूं कशें कितें बरोवप. खरें तुका सांगपा म्हळ्यार आमी जेन्ना कॉलेजीन आशिल्ले तेन्नाच्यान 11वेक आसतना आमी इंडिपेंडंटली नाट्य स्पर्धेंत भाग घेताले. हांवें मडगांव केला थिएटर्स म्हणून हांव आनी म्हजे 5-6 जाण मित्र एकठांय जाले आनी सगळे बरोवपाक लागले. एक म्हत्वाची गजाल लक्षांत धरा, म्हजे जे मित्र जाले पळय न्ही तांकां ते सगळे लेखक जाले. एक वैकुंठ पै फोंडेकार सोडून श्रीधर कामत म्हाका लागून लेखक जालो. सो आमी नाटकां बरोवप, आमी कॉलेजीन ती सादर करप, कॉलेजीचे अशें पयल्या खेपे जालें आसतलें की 11वे आसतना लेखकय हांव, दिग्दर्शकय हांव. जर हांव पत्रकारितेन तसो जर फूल टायम येवं नाशिल्लो न्ही, म्हाका दिसता हांव नाटकांनी हें बरें काम करूं शकता. स्क्रिप्ट रायटींग आनी दिग्दर्शन. म्हाका पुंडलीक नायकान एक बरो कमेंट मारिल्लो की राजू तूं पत्रकार म्हणून जालोच बरो, पूण तो आमी एक बरे दिग्दर्शकाक आनी लेखकाक मुकले म्हणून. कारण म्हजी स्वता फूल फ्लॅश 3 ते 4 नाटकां आसात आनी एकांकिका तर कितल्योशी आसात. ताजी एक एकांकिका जागोर म्हणून प्रकाशकय जाला. म्हाका आतांय केन्ना दिसता की जाल्यार पॉलिटिकल मरे नाट्य संहिता खूब कमी आसात आनीक हो खरें रायट टायम राजकीय नाटकां घेवन मुखार येवपाचो. लोकांचे मदीं एक खतखदा, लोकांचे मदीं कांय दुबाव आसात, लोकांचे मदीं कांय करन दिसता लोकांक, पूण लोकांक दिसना. अशे वेळांनी म्हाका दिसता लेखक, विचारवंत, नाटककार, कारण म्हजें नाटकाचें हें सुरू जाल्लें स्ट्रीट प्ले लागून न्ही. म्हाका याद आसा स्ट्रीट प्ले आमी कोणें पळोवंक नाशिल्लो. आमी एक मडगांवां मार्क्स कॅन्डल तेन्नाच वयर सरता आनी आमी न्ही मडगांवान कॉमिक्स सांगता, मडगांवां आमच्या दामोदर कॉलेजीन पदाची सर्त चलताली. म्हजे म्हऱ्या येवन संदेश बसलो आनी आमी मजा करतात थंय. संदेश म्हाका म्हणपाक लागलो अरे अशें जालां, आपूण पणजे वचून मिटींग करून आयला आनी स्ट्रीट प्ले एक तयार करपाक थारलो स्ट्रीट प्ले. आनी आमी कोणाक नकळो स्ट्रीट प्ले. तो हांव आमी करता, हांव बरोबर हाडटा. तुका सांगता एकच दिसा भितर हांवें स्ट्रीट प्ले हाडलो आनी भास्कर नायकान तो स्ट्रीट प्ले हे सगळे प्रोफेसरान वाचलो. कारण प्रोफेसर तेन्ना सगळे तरूण आशिल्ले आनी आमी तेन्ना सामकें कळ्ळें तुका नाटक आनी कल्चरल फिल्डा लागून हे प्रोफेसरय आमकां सगळे लागीं आशिल्ले. सो भास्कर नायक भारी दीस इज वन ऑफ द बेस्ट पॉलिटिकल प्ले. कळ्ळें तुका. हांवें फक्त मरे मनोहर मासीक हांव तेन्ना घेतालो. ताजेर मरे एका मुंबय भितर एका स्ट्रीट प्लेचो रिव्यू आयिल्लो. सो तो रिव्यू म्हजे तकलेन आशिल्लो की अशे अशे स्ट्रीट प्ले आसतात. तो रिव्यूआन तेन्ना पद आसताले की ढगाला लागली कळ पाडी थेंब थेंब गळ. ताजेर वयल्यान हांवें एक पद तयार केलें. कितें ढगाला लागली कळ मार्क्स कॅन्डल गळ. आमचं सरकार निवडून आलं, आम्हाला वाटलं आमचं सरकार आलं, पण बघितलं तर काय हे बी त्याच माळेचा मणी हाय. सरकार स्टुडंटांना छळ मार्क्स कॅन्डल गळ. सो हो कन्सेप्ट घेवन केले आनी ताचे कितले प्रयोग केले. 200 तरी प्रयोग जाले. एका प्रयोगाक तर आमी सार्दिनाच्या तो तेन्ना मिनिस्टर एज्युकेशन ताणें आपल्या पुतणयेचे मार्क वाडयले म्हणून हें आशिल्लें. ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून आमी करतलो म्हणून हांवें आव्हान केलें. थंय गेले जाल्यार एक ट्रक भरून लोक आयले, आमकां हाडायले, त्या टेम्पो मोडून उडयली आनी आमकां उजो लावपाक वतालो. इतल्यान पोलीस आयले आनी आमी वाटावले. पूण ताजे नंतर हें आंदोलन इतलें वाडलें. ताजे नंतर दुसरे दिसा पणजे येवन
सकाळी पळय आमी स्ट्रीट प्ले करपाक लागिल्ले न्ही आनी लोक कमीच जायना तो सकाळी स्ट्रीट प्ले सुरू जालो तो सांजचे रातचे 8 काळोख जाता आमकां बंद करची पडटा काय दिसती पडटा सो कितलेशे हजार लोकांनी आयज मैदानाचेर तो स्ट्रीट प्ले पळयला सो हो एक दुसरो रूप तुझे सो हे पॉलिटिकल अशे तरेचे म्हणजे हांव सांगतालो तो अशें एक पॉलिटिकल मरे नाटकाचे सद्या दीस आयले अशें म्हाका दिसता जे जाहीर सभा करूं शकना जे अशे तरेचे कांय लोकांचे स्पीचीस तयार करूं शकना हे अशे तरेचे एक नाट्य चळवळींतल्यान लोकांक भितर जागृती निर्माण करपाचो प्रयत्न जावंक जाय आनी म्हाका दिसता आयला म्हाका अशें भितरल्यान एक तळमळा एक राजकीय नाटक बरोवपाक जाय दॅट विल बी व्हेरी इंटरेस्टिंग एक्चुअली आनी खरें म्हणजे आयच्या परिस्थिती भितर सामकी ही अवेरनस क्रिएट करपाक सामकी गरज आसा सामकी तरी नवी नवी मिडियम्स आयल्या युट्यूब आयल्या बाकीची गोश्टी आयल्या पूण तरी आसतना पयलींचे ओल्ड हे म्हणटा हे यूज करून लोकां पर्यंत पावत जाल्यार ताका आनी इफेक्टीव जावपाक आनी तातूंत भितर हो एक न्ही नाट्य चळवळ ही एक इवॉल्व आनी तातूंत स्ट्रीट प्ले तरुण भुरगे येवपाक जाय तांचे भितर ही एक संवेदना जागृत जावपाक जाय आनी कॉलेजीच्या भुरग्यांनी व्हरपाक स्टुडंट चळवळच ना पळय आतां ही चळवळ विद्यार्थ्यां मदीं पावून विद्यार्थी जर अशे जागृत जावंक शकले न्ही जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें आनी स्ट्रीट प्ले किंवा अशे तरेची पॉलिटिकल चळवळ न्ही विद्यार्थ्यां मदल्यान सामकी ती एक किट धाम करून जातले आता दुर्दैवान विद्यार्थी पॉलिटिकल पार्टीच्या दावणीक बांधल्या आणि प्रत्येकान विद्यार्थ्यांनी आपण पॉलिटिकल पार्टी प्रमाणे ग्रुप्स केल्या आणि ते तांची जे कोण पॉलिटिकल बॉसीस की सांगता पळय त्या प्रमाणे ते वागता नाही पण आमच्या वेळेर तेच गोंयचे हित कांयच ना आमच्या वेळेर तेच जालें म्हाका याद आसा म्हज्या एका सोयऱ्यान जाका जाण म्हाका सांगलें आरे तूं ते स्ट्रीट प्ले करता तूं अशें बरयता तुका सरकारी नोकरी मेळची ना म्हणून तेन्ना म्हाका सरकारी नोकरी कळ्ळें तुका सरकारी नोकरी नाकाच म्हाका सरकारी नोकरी घेवन कितें करपाचें म्हाका बाबा अशें तरेचें काम करपाचें जातूंत भितर म्हाका आनंद मेळटलो कळ्ळें तुका सो आतांय बी भुरगे जे पळय कितें करतात सबंद मुवमेंट सरकारी नोकरी करपा खातीर आपले सगळे तत्वां काडून गुटलावन दवरप आपल्याक खंयच्याच तरेचें एक उद्दिश्ट बाळगप ना एक जळ काम करपाक सत्ताधारी पार्टीच्या फाटल्यान धांवप आनी सारकें आनी बाकीच्या पळय मरे तूं आतां हे सगळे जात्रा आनी काले आनीक हे अशें कितें तरी इतले व्हडले अशें कितें तरी धार्मीक उत्सव जे म्हयनो वचून खंय देवळा कडेन लोक रावतात म्हयनो खंय उपास करतात आनी अरे एक म्हयनो देड म्हयनो तुमी रावतात तुमकां काम धंदो ना काय ती सामकी चॅनलायज जावपाक पॉझिटिव्ह गोंयचे हित राखपा खातीर तेमी काम करपाक जाय आशिल्लें आयज इतली प्रॉब्लेम्स गोंयांत जाल्या ताचे खातीर कोणूच रस्त्यार आयिल्लेशें पडना सगळे स्टुडंट सुशेगाद बशिल्ले आसा आनी कांय मजकेच लोक तो आवाज काडटा आनी तांचो आवाज कोण हे करना सारकें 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 ही एक फेज म्हज्या कोतान ही फेज बदलतली सबंद जगभर न्ही एक भशेन म्हाका अजाप दिसता युरोप आनी अमेरिकेक सुद्दां एक रायट विंग अशे तरेची एक चळवळ सगळे कडेन सुरू जाल्या आनी ती रायट विंग चळवळ न्ही चड ते चलची ना कारण ही उखलाप ही चळवळ न्ही उखलापी चळवळ तांचे जे पॉलिटिकल पार्टी सुद्दां आनी रायट विंग तांकां आपल्याच लिडरां बद्दल आसतना तांकां आपल्याच तत्वां बद्दल आसतना तांकां देशाचे बद्दल जे पळय कितें लॉंग टर्म अशें कितें तत्वां आनी ती तांकां ना उखलापे कशें तरी करून कळ्ळें तुका पावरान रावप आनी पावरान ती पावर घट्ट धरून रावप आनी म्हाका एकल्यान म्हज्या मित्रान बरें सांगलें आज पळय जे पावरान आहात न्ही तांची पावर वतकीर 5 वर्सां भितर लोक तांकां विसरतले म्हणून कारण मेजर मूलभूत अशें कांयच करून दवरून तांणी ओके सो तूं अजून ऑप्टमिस्टीक आसा की बरे दीस येतले आनी अच्छे दिन आयेंगे म्हणटा तशें आनी गोंयान थोडो आनी पॉझिटिव्ह गोश्टी हाजे फुडें घडटल्यो ही बरी गोश्ट एक्चुअली अजून पॉझिटिव्ह आसा म्हणजे पण निमाणे कडेन आमी इंटरव्यू सोंपोवचे पयलीं जी आनी एक गोश्ट जी म्हाका खुबशे लोकांक खबर ना आनी ती म्हळ्यार तुजी राजकारणांतली तुजी एक एक्सपेरिमेंट कांय वर्सां पयलीं खुबशे लोकांक खबर आसपाना की राजू नायक हांणी मडगांव असेंब्ली इलेक्शन लडयल्लें ताजे बद्दल तुका कितें सांग पळय कितें तुका म्हाका पळय तुका सांगलें आमी आमचो पळय जे विद्यार्थी चळवळ नाटकांतले पॉलिटिकल एंगल्स हातूंत भितर एक पॉलिटिकल अंश आसता आनी पत्रकार हो हांव पयलींच्यान मानता पत्रकारा भितर एक राजकीय कीट भितरल्यान आसता ती तो कीट ताणें ती पेटोवन दवरपाक जाय कारण आमच्या देशाचे मुक्ती पासून गोंयचे मुक्ती पासून तूं पळयत न्ही सगळी चळवळी हाका राजकीय अंश आशिल्लो आनी तेन्ना अशे तरेचे
राजकीय स्वातंत्र्य लढ्यान पडप म्हळ्यार पॉलिटीक करता म्हणटाले. सो हे आयचे पत्रकारिते खंय जर खबर ना जाल्यार तो अप्रबुद्ध अशें हांव मानन. पत्रकारिता करत्या मनशाक राजकारण हें समजपाकूच जाय. पत्रकारिता करत्या मनशाक राजकारणा बद्दल आस्था आनी पोटतिडक आसूंकूच जाय. ती जर आस जाल्यारूच तो चलता. सो हो एक बरो एक्सपेरिमेंट म्हाका दिसलो. तर त्या वेळांनी नवे कितें तरी घडटाले, वेगवेगळे घडटाले, तरुण लोक फुडें येताले, चळवळी चलताल्यो. सो वाय नॉट पॉलिटिक्स. बरोबर. हांव तर अशें म्हणन ती आमी पळय ती प्रोग्रेसीव स्टुडंट युनियन आशिल्ली न्ही, हातूंत भितरले एकलोय व्हड आमदार जावंक शकलो ना. पूण तांचे भितर पोटतिडक वचूना, तांचे भितर ती कीट वचूनय आसा. तातूंत भितरले म्हणजे लोक अशे लोकांक वोट करना. तुका कितें वायट बरो कितें अनुभव आयलो? ना ना, म्हाका म्हजी तिकेट सामकी लास्ट मोमेंट डिक्लेअर जाली. दुसरी गजाल, हांवें खूब वायटपण घेतिल्ली. म्हाका तेन्ना लक्षांत येवना की म्हाका मत दिवपी लोकांकय झोपडपट्टी जाय. आज लोक म्हणटा झोपडपट्टी मडगांव वाडल्या झोपडपट्टी, पूण झोपडपट्टीक आलाशेर दिवपी नेते तुमचे कोण दितात? बरोबर. आनी मागीर तुमकां कितें जाय? तुमकां लोकांक कितें जाय तें दिवपाक जाय ना. लोकांक कितें बरें दिवप ना. लोकांक झोपडपट्टी, अरे झोपडपट्ट्यो हे आतां वेगवेगळे मडगांवची पळय कितें घाण जावपाक कारण पळय आहा न्ही, ताजो कोण मुळा कडेन वचून अभ्यासच करना आनी मतदारांक तर ते पळोवन वचूना. आनी आतां तर गोंयच्या सगळ्या मतदारसंघांनी एक म्हत्वाची मूलभूत गजाल घडल्या. मूळ गोंयकार, खडेगांठ पळय गोंयकारां तांच्या मताचेर आमदार जिखूनच येनात. मडगांव तेंच घडटा, भायल्या लोकांच्या हाजेर आमदार जिखून येतात. पणजे तें घडटा, ताळगांव तें घडटा. अरे विलेजींनी तें घडपाक लागलां. बरोबर. आनी हाजे खातीर हे राजकारणी हांकां चड सपोर्ट करता आनी जाता तितल्यो झोपडपट्टी हाडपाचो प्रयत्न करतात. आनी आतां पळय मरे तूं चडांत चड इलिगल कन्स्ट्रक्शनां सरकारच सांगता इलिगल कन्स्ट्रक्शनां आमी रेग्युलरायज करतले. म्हणजे आनी कितें अर्थ? आनी कितें उरलां? आनी कितें रे, आतां गोंयची लोकसंख्या आज जर 17-18 लाख धरली, गोंयची मूळ गोंयकारांची 5 लाखच जाल्या उरल्या. स्वातंत्र्या पयलीं ती आशिल्ली 7 लाख, गोंय पळय मुक्त जालें तेन्ना. ती आज 5 लाख, कारण गोंयचे ऑपॉर्च्युनिटी ना. गोंयचो भुरगो भायर वता. अशा परिस्थितीन गोंयचो फुडार कितें हो प्रश्न परत पत्रकारितेन मांडपाची गरज आहा. मायनींग इंडस्ट्रीचेर हांव परत बरयतां, कारण तें गोंयचे मीन काडून भायर विकला. कोणाक विकता? चायना सारके दुस्मन देशाक जर आतां ह्या युद्धान, पाकिस्तानच्या युद्धाक पाकिस्ताना फाटल्यान कोण उबो राविल्लो? चायना उबो राविल्लो. चायनाक गोंयचे मायनींग इंडस्ट्रीन चायनाक घट केले मरे. गोंयचे सगळे मायनींग वता चायनाक. आनी हे फाटी व्हडल्या गाडयांनी छाती मुखार करून भोंवतात. आनी तुवें तांकां बरें शिंगार घेतलें. इतले वर्सां मायनिंगाक तुमी एक्सपोज करत रावलो. सामकें. म्हजी 3 पुस्तकां तरी मायनिंगान आसात. बरोबर. सो तूं अजून पर्यंत तुजे भितर तो फायर आसा. अजून पर्यंत तो गोंयचो मोग आनी गोंयचे खातीर कितें करपाचें ती धडपडा ती अजून कमी जावना. ती खंयच्यान मेळटा ही एनर्जी? आनी सगळें सामकें सरकाराक शिंगार घालपाची. केन्नाय लोक विचारतात, अरे तूं पत्रकारितेन आशिल्लो तेन्ना खूब कमी पत्रकार अजूनय पत्रकारितेन उरल्यात. तुजे नंतर सुद्दां जे पत्रकारितेन आयिल्ले ते सुद्दां रिटायर जाले. तूं कितें केल्लें रिटायर जातलो काय म्हणून? रिटायरमेंट मरे हो तुज्या जोश आनी चैतन्याचो भाग. म्हजे कोतान मनीस रिटायर केन्ना जावंक शकना. तो सतत बरयत रावतलो, तो सतत काम करीत रावतलो. तो ताणें आपल्यालें चैतन्य, म्हाका दिसता अशें म्हजी पत्रकारितेंतलें चैतन्य म्हाका चडांत चड तारुण्य म्हजे भितरलें फुलयत आसता. आनी हें जें पळय चैतन्य आहा तें तिगयत रावतलें. गोंय सांबाळपाचो प्रश्न जेन्ना वयर उप्रासतलो तेन्ना हांव आसतलों. ह्या नोटाचेर आमी इंटरव्यू सोंपोवया. राजूक आमी खूब दिर्घायुश्य लाभू अशें मागता, कारण ताजे कडच्यान आनी गोंयची खूब सेवा जावनी, पत्रकारितेची सेवा जावनी आनी ताजे कडच्यान अशें तरेचे सडेतोड लिखाण आनी सडेतोड इंटरव्यूज टीव्हीचेर आमकां पळोवपाक मेळच्यो अशें आमी आशा करतात. थँक्यू व्हेरी मच राजू बाब, तुवें अशी दिलखुलास अशी आमकां इंटरव्यू दिली. सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे आमकां असो माहोल मेळ्ळो. सकयल्यान आमच्यान ती पार्वती न्हंय व्हांवता, पार्वतीचें हें देगण, फाटल्यान सामकें बरें सामकें चकचकीत सामकें स्नोन भरिल्ले दोंगर आनी ताजेर वत पडटा की तें कशें चकचक तांचो. वा, आमचेरूय वत पडला आनी आमकांय सद्याक लागपाक लागला वत. सो थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू व्हेरी मच.